like, subscribe and get notified. Residents of Kurchurim came together for a candle march on Saturday to protest against the terrorist attack at Pahalgam. People from all religions participated, sending a strong message of unity and resilience, declaring that no act of terrorism can break India's spirit. पहलगाम जो आतंकवादी हमलो जाल्लो ते आतंकवादी हमल्याक कितलेशेच निर्दोष लोकांचो जीव गेलो आनी हेजे कितलेशेच प्रश्न उबे रावले. ते प्रश्न म्हणल्यार जे आतंकवादी आसात 3 लेवलाची सेक्युरिटी आसून सुद्धा कशे इंडियेच्या बॉर्डरी भितर सरले. तशेंच जे जाग्यार आतंकवादी हमलो जालो ते जाग्यार सेक्युरिटी कित्याक नासलेली, आर्मी कित्याक नासलेली, पोलीस कित्याक नासलेले. तशेंच अशे हे जे प्रश्न आसात हे खंय तरी मुखार येयले. आनी आतां पळोवंक शकतात देशभर जे कॅन्डल मार्च जे काडले गेल्ले तशेंच आतां कुडचड्यार जे निलेश काब्राल आसा हांगचे स्थानीक आमदार तेजे वतीन जे भाजपा मंडळ आसा तेणी हांगा आयज कॅन्डल मार्चाची आयोजन आसा हें केल्लें आसा आनी दाखोवन दिल्लें आसा की भारताच्या लोकांचो जो मनोबल आसा अशें हे कृत्य करून खंय तरी कमी करूं शकना आनी भारताचो मनोबल तसोच उरतलो. हे सगळे खंय तरी एक स्ट्रॉंग मेसेज दिवपा खातीर ही जी आसा रॅली आयज कुडचड्यार भागात काडलेली आसा. हे रॅली कितलेशेच लोक सध्या तरी जॉईन जाल्ले आसात. पळोवंक शकतात जो क्राउड आसा हो दाखोवन दिता की खंय तरी सगळे भारताचे लोक एक आसात आनी एक रावनूच खंय तरी हे आतंकवादाचेर खंय तरी एक्शन करतले आनी सरकार बी तितली आमची स्ट्रॉंग आसा. हे जे कृत्य केला, हे आतंकवादी हमलो केला ताका खंय तरी मुतोड जवाब दिवपाक. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर.